पावसाचो पयलो दीस. तो पयलो पावसाचो दीस हांव केन्नाच विसरूंक शकना. आषाढ म्हयनो सोंपलो. सूर्यदेव उज्याचो पावस रकयतालो. झाडां सुकून गेल्लीं, न्हंयो आनी तळीं सुकून गेल्लीं. जनावरां, मनीस सगळ्यांक उश्णतायेक लागून त्रास जावपाक लागले. पावस पडून थंडसाण मेळची अशी एकूच इत्सा सगळ्यांच्या मनांत आशिल्ली. लोकांचे दोळे मळबा कडेन थिरावन आशिल्ले. अचकीत मळबांत काळीं कुपां दिश्टी पडलीं. कुपां गडगडपाक लागलीं. वीज कडकडपाक आनी वाऱ्याच्या खरखरीत आवाजान पुराय वातावरण बदल्लें. ल्हवू ल्हवू उदकाचे थेंब पडपाक लागले. आहा, आषाढाचो हो पयलो पावस कितलो सुखद आशिल्लो. पावसाचे थेंब मोगाळ आनी सुखद दिसताले. उदकाक लागून धर्तरी ओली जाली. मातयेचो तीक्ष्ण वास सगळे कडेन पातळ्ळो. ल्हव ल्हव पावसाची तीव्रता वाडत गेली. धर्तरेसावन मळबांत फकत उदक दिसूंक लागलें. सैमाच्या रुपान अचकीत जावपी हो बदल जग पळयत रावलें. त्या दोंगुल्लींचेर भोंवतणी उदक दिसतालें. झाडांचीं पानां उदकांत चकचकतालीं. वनस्पत फुलपाक लागली. कळीं फुलपाक लागलीं. फुलां हांसलीं. सुक्या तणाचो वास येनासलो. सुकण्यांचे पंगड पावसाचेर उपकार मानताले. मोर नाचपाक लागले. कुगुळेचे सुरेल आवाजान वातावरण सुरेल केलें. सगळ्यांची तान भागली. पावसाच्या आगमनाक लागून सगळो सैम खोशयेंत आशिल्लो. पावस थांबलो. गोठ्यांनी गोरवां चरतालीं. पुराय बाग उजवाडान भरिल्ली. पयस पयस पातळिल्लीं शेतां शेतकारांनी नांगरपाक सुरवात केली. हें सगळें पळोवन काळिजूय खोशी जालें. पावसाचो पयलो दीस कितलो गोड आनी आनंददायक आशिल्लो.